अंडर द लिडरशिप ऑफ विश्वजीत राणे जो स्वतः आता सीएम जावपाक सोदता, अख्ख्या इंडियाभर भोंवन इंटरव्यू दिता, ह्याच्या डिपार्टमेंटान आयज अशें चल्लेलें आहा की हे फ्रॉड करपाक तांकां सपोर्ट मेळटा। चॅलेंज करता की ह्या प्रोजेक्टाचेर ना आनी खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर आमी जर ₹1 सुद्धा घेतला, तुम्ही दाखोवचो की आर्जीन पैसे घेतला ना आर्जीच्या भुरग्यान पैसे घेतला। आमकां आमच्या भुरग्यांचेर इतली गॅरंटी आसा की भुरगो आमचो नाल्यार जो रेव्होल्युशनरी आसा तो केन्नाच कंप्लेंट घालून पैसे घेवपाचो ना। जाल्यार आमी ह्या बिल्डरा कडल्यान पैसे घेवन तुमकां ₹20 नाल वाडपाचे, एक्सटॉर्शन करता, नोटबुके वाडटा, एक्सटॉर्शन करता आनी कसले कॉम्पिटिशन दवरता। हे सगळें आमकांय करपाक जाताले जर आमी पैसे घेतलेले। आमकांय कोणाक ₹20 नाल वाडपाचे ना, आमकांय कोणाक असले नोटबुके वाडपाचे ना आनी आमकांय कसली कॉम्पिटिशनां दवरपाची ना। हेंच्या कडल्यान पैसे घेवन तरी गोंयभर भायल्यान जे बिल्डर येता हे गोंयची पंचायत, गोंयची डिपार्टमेंटां, टीसीपी आनी गोंयच्या सरकाराक कशे विकते घेवन आपली इल्लीगल कामां करता हे दाखोवपाक आयज आमी नेरूल ह्या गांवांत येयल्ले आसा। एक कंप्लेंट जी आमी कितली वर्सां फाटीं ह्याच एका बिल्डिंगेचेर मेगा कन्स्ट्रक्शनाचेर घातलेली की एका ल्हानशा वाड्याचेर आनी कंप्लेंट घालून पंचायतींनी कंप्लेंट केले, टीसीपी कंप्लेंट केले, सगळ्याक केले, मागीर इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शन जावन मागीर ह्या प्रोजेक्टाचेर 6 मिटरचो रस्तो ना, ज्या रस्त्याचेर आमी जे उबे आसा 3-3.5 मिटरचो जो रस्तो आसा हो 6 मिटरचो रस्तो आसा। काम केल्ले, चालू केल्ले, बिल्डिंग 1-2 फ्लोराची तेन्ना जाल्ली ते आसतना तेन्ना मागीर कंप्लेंट आमी घातले तेन्ना ते बंद जाल्ले, तेंचे परमिशन आहा ते रिवोक जाल्ले। आता अशें जालें की ते जाल्या उपरांत मागीर काम कितले वर्सां बंद उरल्या उपरांत मागीर टीसीपीन तेंकां परते परमिशन दिलें। आता हे बिल्डिंगेचें काम नॉन स्टॉप चालू आसा। काल आमचो रोहन ह्याच स्पॉटाचेर येवन ह्याच सायटीचेर येवन रोहनान लायव्ह व्हिडिओ गांवांत आमच्या उदक वचपाक जायना म्हणून आयज होच नाला आसा तो पुरोवन हांगा रोडाची वीज चड आसा अशें दाखोवपाचें षडयंत्र ह्या बिल्डराचें चल्लेलें आसा। आनी हे हितून सगळे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व आसा, सगळे जाण इन्वॉल्व आसा। आमी कित्याक म्हणटा, कित्याक आयज जर दुसरे डिपार्टमेंट नाल्यार पंचायत हितून जर इन्वॉल्व नासली जाल्यार हे काम ते बंद करपाचें, आमकां येवपाची गरज पडची नासली, रोहनाक येवपाची गरज पडची नासली। हांव तुमकां ही तेंची एक टेक्निकल ऑर्डर आसा, ही तेजे पयलीं तेंच्यांनी दिल्लें स्टॉप ऑर्डर जी काडलेली ती काडली तेंच्यांनी, विड्रॉ केली। एंड टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर रिफर्ड एट प्रिएम्बल वन स्टँड रिस्टोर्ड, म्हणजे जे टेक्निकल ऑर्डर तेंकां पयलीं दिल्ले ते रिस्टोर केले तेंच्यांनी, म्हणजे ते आसा तशें चालीक लायले विथ कंडिशन। आता कंडिशन कितें आयका, म्हणजे कंप्लिशन ऑर्डर एप्लाय करच्या पयलीं तेंच्यांनी हो रस्तो करपाक जाय। आता परिस्थिती अशी आहा की फुडल्यानच्याच रोड आसा पळय तो बारीक आसा, तो 2.5 ते 3 मिटर मॅक्झिमम 3.5 मिटरचो रस्तो आसा, दोनूय सायडीन लोकांचे प्रॉपर्टी या घरां। थंयच्यान हो रोड हांगा ते प्रॉपर्टी कडेन येता, हांगा तेंकां कितें जालें, हांगा तेंकां नाला मेळ्ळो आनी हो नालाचे वीथ ऑलमोस्ट 2 मिटर तरी दाखोवपाक सोदता की प्रॉपर्टी फुड्यान जर 6 मिटर रोड जालो जाल्यार आमकां परमिशन मेळचें म्हणून। कायदो कितें म्हणटा की फ्रॉम स्टार्टिंग टील तुज्या प्रॉपर्टी मेरेन, मेन रोडा वयल्यान ते तुज्या प्रॉपर्टी मेरेन जो रस्तो आहा पळय तो रस्तो मिनिमम 6 मिटरचो आसपाक जाय। पूण आयज गोंयान अशें चल्लां, हे टीसीपी डिपार्टमेंट इतले फ्रॉड जाल्ले आसा, इतले फटींग जाल्ले आसा, इतले करप्ट जाल्लेले आसा अंडर द लिडरशिप ऑफ विश्वजीत राणे जो स्वतः आता सीएम जावपाक सोदता, अख्ख्या इंडियाभर भोंवन इंटरव्यू दिता, ह्याच्या डिपार्टमेंटान आयज अशें चल्लेलें आहा की हे फ्रॉड करपाक तांकां सपोर्ट मेळटा। 6 मिटरचो रस्तो नासतना तेंनी हांगा परते तेंकां जे रिवोक केल्ली ऑर्डर तेंच्यांनी रिस्टोर केली, टेक्निकल ऑर्डर रिस्टोर केली, तेंकां बांद म्हणून सांगले। जेन्ना रस्तोच ना जाल्यार तेंकां हें काम रिस्टोर करपाक दिले तरी कित्याक, हें पयलें स्वत। मागीर तूं कंप्लिशन ऑर्डरचे सेकंडली म्हणजे तूं तेका रस्तोच ना बिल्डींग बांद म्हणून सांगता, रस्तो नाच। पयलीं तेका रस्तो, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की पयलीं रस्तो बांदपाक जाय, रस्तो पळोवपाक जाय, एक्झिस्टिंग रोड आसपाक जाय, मागीर ते बांदपाक जाय। स्वताच्या आपल्या बापायचो फात कसो आपल्या गोंयान हांगा आमच्या गोंयान येयला आनी आपल्या बापायचो फात कसो हांगा तो हे आमचो व्हाळ आसा तो पुरयता। आता व्हाळ हो पुरयत जाल्यार जातलें कितें, आता जर पावस येयलो जाल्यार ते उदक फुडें व्हाळान वचपाचें ना, सगळें उदक हांगा ब्लॉक जातलें आनी आख्खे फाटल्यान जे गांव आसा, फाटल्यान वाड्यार जी घरां आसा, ह्या पॉइंटाच्या फाटल्यान जी घरां आसा ती सगळी घरां बुडपाक चालू जातली। जी परिस्थिती तुम्ही आज म्हापसा खोल्ले पळयतात, गिरी पळयतात आनी अशें कितल्याशाच वाठारांनी तुम्ही जे पळयतात, बिकॉज व्हाळ बारीक जालो, व्हाळाचेर कन्स्ट्रक्शनां जाली, नाला पुरयले म्हणून जे जाता पळय तेका लागून तीच परिस्थिती आज नेरूलच्या गांवांत जावपाची आहा। आता हें सगळें चलता आसतना पंचायती कडेन आन्सर ना, WID कडेन कसलें आन्सर ना, टीसीपीन तेंकां हांगा परमिशन दिल्लें आसा
आता आमी हेचेर लिगल कंप्लेन ऑलरेडी आमी केल्ली आसा। आयज आमी आता पुलीस कंप्लेन वचून करतले की हो दिल्लीकार येयलो आनी हांगा आमची पब्लीक प्रॉपर्टीची आमची वाड लायली, डॅमेज केली आनी आमचे जीव त्यांनी रिस्कान घातले। हे सगळे गजाली आसतना आमचो इतलो डिमांड आसा की हो जो नाला आसा हो रिस्टोर जावपाक जाय, सो दॅट लोकांची बुट्टी येवपाक जायना, नाजाल्यार इल्लीगल प्रोजेक्ट आहा ते स्टॉप जावपाक जाय। आमी चॅलेंज करता की ह्या प्रोजेक्टाचेर नाल्यार आनी खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर आमी जर ₹1 सुद्धा घेतला, तुम्ही दाखोवचो की आर्जीन पैसे घेतला ना आर्जीच्या भुरग्यान पैसे घेतला। आमकां आमच्या भुरग्यांचेर इतली गॅरंटी आसा की भुरगो आमचो नाल्यार जो रेव्होल्युशनरी आसा तो केन्नाच कंप्लेंट घालून पैसे घेवपाचो ना। आमकां जर पैसे घेवपाचे आसले, आमी जर ह्या बिल्डरा कडल्यान पैसे घेतलेले जाल्यार आमी ह्या बिल्डरा कडल्यान पैसे घेवन तुमकां ₹20 नाल वाडपाचे। एक्सटॉर्शन करता, नोटबुके वाडटा, एक्सटॉर्शन करता आनी कसले कॉम्पिटिशन दवरता। हे सगळे आमकांय करपाक जाताले जर आमी पैसे घेतलेले। जेन्ना आमी हे करिना हेचो मिनींग की आमी हांगाल्यान पैसे उखलिना आनी आमकां उखलपाचेय ना। आमकांय कोणाक ₹20 नाल वाडपाचे ना, आमकांय कोणाक असले नोटबुके वाडपाचे ना आनी आमकांय कसली कसली कॉम्पिटिशनां दवरपाची ना हेंच्या कडल्यान पैसे घेवन तरी।